वुमन कमिशनाकडे गेले, ऑफिसान गेले वुमन कमिशनाच्या, जाल्यार हांवें थंयसर पळयले की वुमन कमिशनाचे कोणूच मेंबर थंयसर ना. मागीर थंय हांवें चवकशी करतकूच म्हाका अशें कळून येयलें की 5-6 महिने जाले की वुमन कमिशन जो बॅच आसा तो तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान काडूंक ना. कितें करता वुमन एन्ड चायल्ड डिपार्टमेंट, डायरेक्टर ऑफ वुमन एन्ड चायल्ड, हे करतात तरी कितें? हे खंयचे आनी तेंचे राजकारण म्हाका कांय कळना. 5-5 महिने जाले वुमन कमिशन थंय बसना आनी बायलां इतलीं हांगासर ड्रग्सान मेली, कोणाचो खून जालो, कोण उदकान बुडोवन मेले, कोणाचे आनी कितें जालें, रेप जालो, माती गोबर बायलांचेर अत्याचार दिसान दीस वाडतच आसा. आनी हेंचे कडेन कितें म्हणलें जाल्यार वुमन कमिशन ना. म्हणजे हेंच्या भितर सुद्दां राजकारण चलता काय कितें अशें आमकां दिसून येता. हे डिपार्टमेंट कोणा कडेन तरी वेगळें आसा. म्हणजे आमच्या विश्वजीत राणे कडेन जे हेल्थ मिनिस्टर आहा तेंचे कडेन हें खातें आसा वुमन एन्ड चायल्डाचें. मग तेंकां खबर ना काय कितें? 5-5 महिने जाले की थंयसर कमिशनाक बसोवपाक जाय आनी डायरेक्टर कितें करता? डायरेक्टरूय बी न्हिदल्या, तिकाय कळना, ती फक्त कितें सॅक्रेटरेटान वचून मिटींगूच घेवपाक रावल्या. आमी सरकाराक सांगूंक सोदता की तुमी एक अशी कमिटीची थंयसर नेमणूक करा जी खरीच तुमकां सपोर्ट करतली कशी, पूण तुमकां सपोर्ट सोडा की लोकांक सपोर्ट सोडा कांयच ना. आतां आमी चवकशी थंयसर केल्या, 20-25 केशी थंय येयल्या खंय, आनी ते बी बाय पोस्टान कोणें धाडल्या पळय त्यो. बाकीची कोण तर थंय वयता जाय जाल्यार सरळ सांगता कमिशन बसोंक ना, जाल्यार लोक थंयसून परतून येता. म्हणजे लोकांनी वचप खंय? लोकांनी वचप खंय? आम सरकारान खरें म्हणून जाल्यार असल्या बारीक बारीक गजाली लक्ष दवरूंक जाय. आज कितले ते सोनालीचो खून जालो, सिद्धीचे हें जालें, मागीर दुसरें आनी कितें वास्कोन कितले तरी रेपी जाल्यो. कोण पळयता? वुमन कमिशनाचें काम आसता तें हे बारीक गजालींक घेवन भोंवपाचें वचपाचें, पूण कांयच आसना. आनी एकटी तेंचे कमिशनाची एक मेंबर, एक्स मेंबर बरयता की आमकां कमिशनाक कांयच हें आसना म्हणून की बरोवपाक. आमी कांयच हांगा करूंक शकना कित्याक आमचे दांत आसा ते सरकाराच्या हातान आसा. लज दिसता एक वुमन कमिशनाची बायल बरयता की वुमन कमिशनाक कांय ना म्हणून. प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर आसलो त्या वेळार मोहिनी गिरी बायणांक लागून हांगा येयल्ली, हांगा खंयच्या तरी फंक्शनाक येयल्ली ती. तेन्ना बायणाची बायलां तेका वचून मेळ्ळे तेन्ना सरळ अक्षरशा तिणी गव्हर्मेंटाक चीफ मिनिस्टराच्या चीफ सेक्रेटरी तेणें नोटीस धाडली. ही म्हणटा खरी कापासतात वुमन कमिशनाची, ती सुद्दां काँग्रेसचीच आसली पण तिणी सरकाराक नोटीस धाडली. आनी ह्या जर बायलांक जर कळना वुमन कमिशन म्हणजे कितें तें, असल्या बायलांक थंय घालपाचें? पेपरार आनी बरयता आमकां थंय कांय काम करूंक मेळना म्हणून. आमी काम करूंक ना थंय एज ए मेंबर म्हणून? हांवें काम केलां थंय. तुमकां सांगतात त्या वेळार निर्मला सावंत सुद्दां हेजी इलेक्ट्री डिपार्टमेंटाची मिनिस्टर आसली, तिच्या एका फॅमिलीक कोणाक तरी त्रास जालो आनी त्या बायलेन येवन आमचे कडेन कंप्लेन केली. एक दीस सुद्दां निर्मला सावंतान केन्ना फोन करून विचारूंक ना कितें जालें काय म्हणून. कित्याक? तिका त्या दादल्याक सपोर्ट करपाचो नासलो. त्या बायलेक तिणी सपोर्ट केलो म्हणजे तिणी विचारूंकच ना कितें कमिशन करता तें करुनी म्हणून. आनी त्या दादल्याक सस्पेंड केलो आमी, त्या दादल्याक आमी सस्पेंड केलो तरी सुद्दां निर्मला सावंतान त्या सयऱ्याक लागून कांयच उलयलें ना. हें काम आसता कमिशनाचें, खबर ना? आनी हे लोक सांगता बरयतात आनी लज नासलेली की आमचे कडेन कांय ना म्हणून. वुमन कमिशन कितें? एक जाणा जाल्ल्या मनशाकूच थंय सरकारान घालपाचें आहा. आमचे रिक्वेस्ट आहा चीफ मिनिस्टराचे, हेल्थ मिनिस्टराचे, तुमचें राजकारण पळय कितें आसा तें तुमी कुशीक दवरा, पण बायलांक लागून वुमन कमिशन दवरा.